भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. सकाळच्या वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताच्या उतरा मरिफात तो आमचे लिए उलयते आसा आनी आमच्या आत्म्याक तो घटाय दिवन आसा बळ दिवन आसा. आज ताचे उतरा मरिफात आमकां तो गुण करते आसा आनी आपल्या उतरा मरिफात आमकां धैर्य दिते आसा. एक घडीभर त्या देवाक अर्घा दिवया. मोगाळ बापा ह्या सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता बापा. तो बरो गवळी बरो देव आमचो आदार आमचे उणेपण पयस करतलो तूं जावन आसाय. आमचे सर्वस्व तूं जावन आसाय बापा. बापा हर दीस आमकां हर एक दिसा उसवाड पळोवंक तूं फावो करनासाय. बरी भलायकी आमी सुकलारी आमकां परतून वेंगेन घेवन तुज्या मोगान दवर आमकां आरोन दवरनासाय. बापा तुज्या सर उपकारा खातीर काळज जाता आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता. मोगाच्या न्हू आज इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 20:60-5 ओळी 20-4-26 आयसाया चॅप्टर 65 वर्स 24 आमकां म्हणटा की ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. तुवें उलो मारच्या आदीच हांव तुका जाप दिता. आनी तुजे विशीं सगळें म्हाका कळीत आसा. जायते फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या एक्सिडेंटाद्वारे तुमी वाचते आसात. थोड्या अनवरांतून देव तुमकां वाचयता आसा. तुमकां कळटा तुमी मागूंक ना सगळे उठल्यान कामाक धांवल्यात. बट हांगा उतार म्हणटा भोव आपुरबायन पळया म्हणटा की ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. कित्याक म्हळ्यार हांव तुमचो मोग करता. पळय लूक चॅप्टर 19 वर्स 5 भोव आपुरबायन त्या सुवातेर आमकां म्हणटा की जाकेवाच्या जिवितान जाकेवन सोम्याला विचारून हांव रुमडीच्या रुखार बसला म्हणून आनी सोम्याले कांय विचारूं ना ताणें एक आशा आसली म्हाका जेजूक पळयची. सिर्फ एक आशा. पळय म्हणजे हांगा उतार म्हणटा की तूं उलोवन आसच्या आदींच ते देवाक कळीत आसा. जायते म्हणटा आमी इतले मागले देवान कित्याक दिवना.
त्यो मागच्या आधीच देवाक कळीत असो तो कितें दिवचे कितें दिवंक नसो, कितें जाय या कितें नाका, एवरीथिंग हर एक वस्त देवाक कळीत आसा. ती उलोवन आसच्या आदीच आदी देवाक कळीत आसा केदाळा खंय कितें दिवचे म्हणल्या विशयान. जाकेवान जेजूक आपोवंक ना, जाके विशयान जेजूक कांय कळीत ना म्हूण चिंतला जांफ्रो. जाकेव रुमडीच्या रुकार पळोवन श्रीप जेजूक पळोवन आसलो. जेजू म्हणटा पळय वर्स 5, त्या जाग्यार येवन पावतास, पळय वर्स म्हणटा की त्या जाग्यार येवन पावतास जेजू आपले दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेव वेगी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावाचे. जाकेवान सोपणां ती चिंतू ना. जाकेव चिंतू बरो म्हजी वळख जेजू खंय, म्हजें नांव जेजू खंय कळीत आसा. श्रीप जाकेवाच्या मोतीन म्हाका जेजू पळोवंक जाय. तूं उलोवच्या आदी मागच्या आदी कितें चिंतून आसाय सगळें त्या सोम्याक कळीत आसा. हांगा म्हणटा की आपुरबायन त्या जाग्यार येवन पावतास, सेम खंयच्या प्लेसीर येवन पावतास, जेजू आपले दिश्ट वयर लायता आनी म्हणटा की आपले दिश्ट वयर लावन लायली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव वेगी सकला देव, सकला देव, सकला देव. तुवें कितें चिंतलें, कितें तुज्या मोती भितर आसा, खंयचो अत्र तुज्या भितर आसा, तुज्या काळजांत कितें उर्बा आसा, कितें आशा आसा, तें म्हाका कळीत आसा. आज तुजी आशा म्हाका पळयची म्हणली. तितलेंच तुवें सुखाकार जांफ्रो पातकान सांपडले जांफ्रो, मोतीक समाधान ना जांफ्रो, कोणा लुटले जांफ्रो, कोणाचे भितर घाले जांफ्रो, वॉट एवर कितेंय जांफ्रो जाल्यार ताच्या मदल्यान तुका म्हाका पळयची म्हणली आशा आसली. म्हणल्यार तुका तें परिवर्तन जोड घेवची म्हणली आशा तुका आसली. त्या खातीर जाकेव वेगी सकला देव, सकला देव, सकला देव. आनी ती सुवात तुका नाका सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावाची. आज म्हाका तुमगेर येवन रावाचे. संवसार तो कितेंय म्हणूं दी, संवसार खंयच्या दृश्टेन तुका पळोवं दी, संवसार खंयच्या जाग्यार तुका दवरूं दी, म्हाका तुमगेर येवन रावाची. पळय जेजूचे काळीज, जेजूचे मोगाळपण, जेजूचे उदारपण, जेजूची ती सकत वर्ती सकत पळय म्हज्या मोगाचेर, म्हाका तुमगेर येवन रावाची. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 10 पळय, जुवांव प्रमाणे शुभ वर्तान 22:8 प्रदवरान सांपडली स्त्री. म्हज्या मोगाचेर जेजू म्हणटा तुमच्या भितर पाताकनांतलो पयले स्त्री फातर उड्या. मागीर जेजू म्हणटा, जेजू नीट उबो रावन तिचेले म्हणलो, बाये ते सक्कड खंय कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना गाय, कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना गाय. सगळे म्हाका कळीत आसा तुवें जिवितान कितें तुवें केलाय, तुवें म्हाका उसारची गरज ना, म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर तुका कोण आज धांवडोवन हांगा हाडला, कोणें तुका जिवीशी मारी जिवी चिंतला, तांच्या विशयान सगळें हांवें तांकां उगडापण करून दिला. जाल्यार तुज्या विशयान आज कितें आसा तांच्या मतीन ताच्यान पयलें म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा गे नादनिया म्हणाले ती, जेजून तिका म्हणलें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, वस आनी मुखार पाताक करिनाका. तें इम्पॉर्टंट जावन आसा, कित्याक तूं म्हज्या मोतींत आसाय, तुज्या विशयान म्हाका सगळें कळीत आसा. आनी मुखार तूं पाताक करिनाका, आनी मुखार पातकान सांपडा नाका, आनी मुखार पातकाच्या गुलामपणाक रेवोड करनाका. लूक चॅप्टर 13 वर्स 12 पळय आमकां म्हणटा, लूक चॅप्टर 13 वर्स 12 आमकां आपूर बायन म्हणटा की आसवतेर देवसारान बागयल्ली ती स्त्री 18 वर्सां जावन देवसाराच्या बंदखणींत आसली. जावं फुडें जेजूले माग लागी जेजू वळखात गी कांयच कळीत ना, बट ती सिनोगोगांत आयली आनी तिच्या जिवितान चिंतू केला गे जेजू म्हाका आपयतालो आनी म्हज्या तकले हात दवरतालो आनी ह्या पाटीच्या काण्याच्या बंदखणींत हांव जेजू म्हाका सोडयतालो. ह्या विशयान तिणें चिंतू ना. ती युजली येवच्या प्रमाणे ती सिनोगोगांत आयली. हांगा म्हणटा पळय, एक साबत दिसा जेजू सिनोगोगांत शिकोवन दितालो. वर्स 11 थंय देवसरा निमती कश्ट जाताली.
सगळीच ती कश्ट जाली, सगळीच ती बाग वारली आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातलें. ओळी 12 ते पळोवन जेजून आपणा सरशीन तिका आपयली आनी म्हणलें, आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. ते पळोवन तिचे कश्ट पळोवन, तिचे दूख पळोवन, तिची अस्कतकाय पळोवन, तिचे असमाधान पळोवन, तिचे दोळ्यांतले दुकां पळोवन जेजू म्हणटा हांगा भोव अपूर्व म्हणटा. ते पळोवन जेजू आपणा सरशीन तिका आपयले आनी म्हणलें, आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. भये तुज्या पिडेंतली सुटका जाली. तिणें कांयच म्हणूं ना, ती ओगीच उबें आसा जावं फुडें एका सुवातेर शिकोवन आयकता आसा जावं फुडो. जेजू म्हणटा तुका कश्टांत हांव सुटका लाभयता आसा, इरार येता बेजार येता हांव सुटका लाभयता आसा. 18 वर्सां तुज्या लागीं कोणें ध्यान दिवना जावं फुडो, 18 वर्सां तुजे विशीं कोणें चिंतूना जावं फुडो, 18 वर्सां तुज्या खातीर कोणें सुरसुरे भोगुना जावं फुडो. भाये हांव कित्याक कणवाळ्याचो काळजाचो जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर खूण करतले पिडेस्तांक एक सगळ्यात वाळटा तो जेजू तो मात्र. त्या खातीर कितले पटी तो जीव दातारा लागीं आमी उलयना न्हय गी, ते जीव दातार तो पयस जावं न्हय गी, त्या जीव दाताराच्या सांगात आमी रावल्या गी. एक घडी पळया म्हज्या मोगाचेर जॉन चॅप्टर 6:6 5,000 लोकांक जेजू जेवण दिता. ताणें विचारूं ना, ताणें सांजात घरा वेता आमी चिंतलें आदी फुडेंच जेजू तांच्या विशयान कळीत आसले. त्या खातीर आमी म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 65:24 आयसाया चॅप्टर 65:24 ताणी उलो मारच्या आदींच हांव जाप दितलो. तुवें स्टॉप करच्या पयलेच देव तुज्या विशीं स्टॉप करता आसा. तुवें एक स्टॉप करच्या पयलेच तो जेजू तुज्या खातीर 2 स्टेपां मुखार काडटा आसा. 5,000 भुकेल्या लोकांक कोणेय जेजूले जेवण मागूंक ना. जेजूच्या तोंडांतल्यान येवची उतरां ती आयकूंक आयली. जेजून तांच्या विशयान एक स्टेप काडलें. जेजून ताणें मागच्या पयलें उलोवच्या पयलें ताणें भूक उसारच्या पयलींच जेजून एक स्टेप मुखार काडलें गी आनी म्हणलें गी उंड्याक आनी मस्ते बेसांव दिवन हर एकल्यान जेवण दादुशी जाया. म्हज्या मोगाचें न्हू, तो जेजू आमच्या विशयान पयले चिंच्या पयलेच तो स्टेप काडतलो जावन आसा. मुखार धांवोन येतालो जावन आसा. तुज्या आदारा पावतलो जावन आसा. तुका हर एक कडेन राखतलो जावन आसा. तुका सांबाळटलो जावन आसा. आज तूं चिंते जावं फुडो म्हजो पयलो किमो कशें वेतालो, म्हज्या भुरग्याची पयली इंटरव्यू कशें जातली, आज कोणीय ऋणकारी येतात कितें करचें. भाये भावा गावचें नाका, भिया नाका. तुवें स्टेप काडच्या पयले, तुवें मागच्या पयलेच तो देव तुका प्रोवायड करून दितालो. तो देव तुका आदार दितालो. त्या खातीर ह्या दिसा सुमेच्या हातान तूं जिवीत दी. आज तो विस्वासी देव तुका आदार दिला. मानून घे, मानून घे, मानून घे. तशें तें एक जावन राव. आज तुका अनेक अवकाश येवकरिस्ता लागीं जेजू तुका आपयते आसा. काल तुका जावना आसपणी ते येवकरिस्ता खातीर एक जावन राव. तो तुज्या लागीं उलोवंक आशेता आसा. दोळे धांपया. गायनान भाग घेता आसतना हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जितल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता तुका दुखांनी सूख रसतलो, दुखांनी सूख रसतलो. तो सांबाळटा जाणेकल्यांक, तोच सांबाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार, जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखा, दोळ्यांनी भरता तुका, दुखांनी सूख रसतलो, दुखांनी सूख रसतलो. तसो सांबाळटा सदा. तोच सांबाळता म्हज्या सदा. भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका तांच्या दिसा. चंचल जायनाका गंगा
सांगल जायनाकात कित्याक देवाचे उतार म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्वर आपला पोरचेक सोडसो ना, आपल्या दायसांक तो सोडसो ना, आपल्या पोरचेक तो सोडसो ना, आपल्या दायसांक तो सोडसो ना. चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळा रायच्या दिसा कित्या तो आमच्या सांगत आसा आस्तलो पोंच पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा. हांव म्हज्या मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या मम्माचे हार्टान ब्लॉक आसले, ते आतां कणकनाडी ICUंत एडमीट जावन आसली. तशें आतां डिस्चार्ज करून घरांत आसा. तेची भलायकी बरी आसा देखून हांव देवाक अर्घा दिता. तशेंच म्हज्या मम्मीक बरी भलायकी दिल्ल्या जेजूक हांव अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक जेजू कडेन दराल आशिर्वादा तांकां हांव मागता. आनी तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. हांव रिणांत आसतना म्हाका त्या टायमार जेजून म्हाका आदार दिल्ल्याक सक्कड म्हजे प्रॉब्लम आसा ते सक्कड सॉल्व करून हर एक घडये म्हाका राखून येल्ल्या जेजूक हांव अर्घां दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, अबला तुका सुम्या जेजू, दिना तुका सुम्या जेजू, सुची तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव सविता किन्नी टावन म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशिता. कालच्या दिसा म्हज्या काजिनाचे एक एक्सपेन्सीव वॉच म्हजे कडेन आशिल्ले, ते खंय दवरले म्हणून म्हाका उगडास नासले. हांवें कितले सोदल्यार ते मेळोना. हांवें मागीर जेजू कडेन मागलें ते वॉच मेळत जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हणून. मागीर नेक्स्ट डे ते एका बॅगांत म्हाका मेळ्ळें. देवान केल्ले देवांतल्या उपकाराक हांव अर्घां दिता, होगलाप दिता. तशेंच हांव मस्त उपकार जेजू कडेन मागल्यात ते सगळे उपकार म्हाका मेळटले म्हणून हांव पातयेता. प्रेज द लॉर्ड. 5 भासोण्यो ह्या वेळार हांगा जणकले सांगाता म्हणून उसारया आनी माग्या आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय, उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना. Genesis chapter 28 verse 15 पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. Psalm chapter 23 verse 4 काळक्यान फालक्यांत हांव स्थलांतरी, कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Psalm chapter 46 verse 7 दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 37 verse 34 सर्वेस्पराचे भरवसो दवर, ताचे वाटेन चल, देशाचो बरो विस्तार तो तुका उबारतलो. Praise the Lord. I am from Mangalore and I am 14 years old. When I was in 5th standard, I started getting my percentage in 70s. Recently my mother put petition to Brother Prakash, and he sent the word of God, and we pray the word of God every day, and this time I scored 84%. So thank you God. Praise Jesus, love you Jesus. हांव उडपीतावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळचे खातीर हांव सदांच मागतलीं. ब्रदरान दिल्लें देवाचें उतर सदांच रिपीट करतलीं. तो विजिटींग विजार दुबय गेल्लो. ताची विजा मोगदोंक 15 दीस आसतनाच ताका बरें काम मेळ्ळें आनी ताची विजाय जाली. देवाक जावं अर्घां आनी होगलाप आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. दंपे आमचे दोळे एक घडी ह्या मागण्यान मागता आसतना मागा तुमी घेतल्यात. आज मागतलो हर एकलो घेतलो. आज माग्या मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता हांव. सोम्या जेजू तुजी वर्ती सगत आमचेर तूं देवून आसाय.
18 वर्सां पाठचेर भगवल्ल्या त्या स्त्रियेचे विशीं तुवें चिंतलाय आनी आगे मुखार ये म्हणलें. ती कंप्लिटली गुण करून पाटी धाडलाय. बऱ्या गवळ्या, म्हज्या इश्टा, म्हज्या सोडवंदरा, म्हज्या जीवदातरा, आज म्हजी काकूत कर. आमच्याले कोणें माग म्हणला, आमच्या घरा खंयची समस्या, गरजो, इरारे, बेजारे, हसकत काय उणेपण आसा, हे सगळें ते जेजूच्या हातान समर्पीत करया. ताची वर्ती सगळ्यात वर्ती पदवी वर्ती कृपा आमी अनुभव करया. वायटांतल्यान सुटका जावन घेवया. त्या सुम्या ते एक रावया. सगळें आयचो हारबार आमचे उणेपण कश्ट ते जेजूच्या हातान दिवन आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करता आसतना तसो जेजू तूं राखतलो, सांबाळटलो आनी चलोवन व्हरतलो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाची विशेष कळोवणी आमचे होली लँड टूर ऑक्टोबराच्या 15 ते 25 तारीख म्हणसर आसा. हांगा नंबर आसा. आमची फिरगस हे अरेंज करतले. कोणाक येवंक आसा, थोडीच नांवां आसा, तुमी वेगळी दाखल करी येता. फर्स्ट थर्सडे सर्वीस म्हणल्यार ह्या म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर आनी म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा विशेष मागणें ह्या तकल्यार हात दवरून सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें करतलो. त्या खातीर येया. दनपरां 12:30 तावन सांजे 6 वरां पर्यंत विनवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले आनी कावन्सिलिंगाक हांव बसून आसतलो. दया करून प्रत्येक तरेन मागया आमी संवसारांतल्या जणकल्या गरजेवंतां खातीर. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू, म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळीं 10 वरां तावन 3 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी, शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधन. त्या खातीर येया व्हडा संख्यान. तशेंच म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सांजेर सेंट डॉमिनीक सावियो चर्च वडाला इश्ट 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान, 7 तावन 9 विशेष आराधन. हांव आनी म्हजो पंगड त्या सुवातेर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश, इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी. दया करून त्या सुवातेर जणकली येया आनी म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सोमेच्या वर्त्या मोगाचो आमी अनुभव करया. तशेंच ऑगस्टाच्या 7 तारीख म्हणल्यार सोमारा सेंट आंटोनी चर्च मलाड मालवणी त्या सुवातेर आमचें आउटरीच आसतलें. सांजे 7 तावन 7:30 मिसाचें बलिदान, 7:30 तावन 9 विशेष आराधन. गरजेवंतां खातीर मागणें. एकामेकाक सांगा, येया. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. सुमीची दैवी सकत आमी अनुभव करया. हांव गोंयसान उलयतां. हांवें मेसेज केल्ली डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हज्या भावा पासो सोयरीक फावो जावंक. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव तें रिपीट करीत रावली आनी म्हज्या भावाक सोयरीक फावो जाली. देखून हांव देवाक आर्गां दितां, दिनवासतां वा काणटां आनी लेट जाल्ल्या पासत माफी मागतां. म्हजें नांव हिन्नी. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. मार्चाच्या 18 तारखेर 10 वरार अचानक हांव BP शूट जावन पडली. घरांत म्हजो पती आसलो. तो पॅरलायज जावन आसा. ताच्यान कांय करूंक जायना. मागीर हांवें कुशीच्यांक फोन करून हाडयलें. म्हाका काटयेचो घुमटेक मार लागलो जोरान. हांव मतीर नटली. मागीर डॉक्टरा लागीं तांणी व्हेलें. तांणी BP शूट जाल्या म्हूण सांगलें. ताच्या उपरांत हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणी आयकतली. हांवें ताज्या मागण्यांक सदांय सकाळीं दनपारां सांजेर मागणी करून करून म्हणजे घुमटेची दूख आतां गांठ आनी पुरा गेल्या. हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजो, वगळाक तुका जेजो. हांव लिना कुडयाळतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक हांसयतां. म्हजी पयली साक्ष म्हज्या प्रायवेट जाग्यार आनी पांयांच्या जांग्याचेर कठीण करस सुरू जाल्ली. ती करस चड जावन कातीचेर मस्त पोड उदेल्लें. कितलेंय वकास येयल्यार गूण जायनातिल्ली. एप्रिलाच्या 18 तारखेर ब्रदर प्रकाशाच्या 3 वरांच्या मागण्यार सक्रामेंता मुखार हांवें रडोन पिटिशन घालें. म्हजी करज आनी पोड गूण केल्यार 8 दिसां भितर ह्या दैवी काकुजीच्या मागण्यांच्या ग्रुपार साक्ष दिता म्हूण बसयलें. दुसऱ्या दिसाच करज उणी जावन आतां ती कंप्लीट गूण जाल्या. येद्या व्हडलें हाज्या म्हज्या देवान म्हजे थंय केल्ल्याक धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या
उजव्या दुंपरागंटीच्या भितर सुमार 30 वर्सांतल्यान कठीण दूख आशिल्ली. वय जाला की हांव वचूंक ना. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांद्वारे ताणें दिल्ल्या देवाच्या उतरां मारिपात ती दूख आतां कंप्लीट गूण जाल्या. ब्रदर प्रकाशाचे सकाळींचे आनी 3 वरांचे मागणे हांव आयकोन आसा. ताच्या ह्या मागण्या वरवीं ताणें दिल्ल्या जेजूच्या उतरांद्वारे आज हांव बरी जाल्या. ह्या सगळ्या उपकारांक धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. आनी आमचे खातीर दीस आनी रात कळनासतना मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. देव तांकां सदांच बऱ्या भलायकेन राखून व्हरून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव रेनिटा दुबयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारां पासत. हांव दुबय येवन कामाच्या सोदण्यार आसली. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशांच्या टिमाक पेटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका देवान बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां.